जे झाड रिलोकेट करपाचें आसता तें अशें कापना, ताजी परिस्थिती पळयात। हें झाड प्रतीक आसा सरकाराच्या दादागिरीचें, हें झाड प्रतीक आसा सरकाराच्या अहंकाराचें, आनी तो अहंकाराचो नाश आज आमी हांगा पुजा केल्या ह्या वटवृक्षाची, तो अहंकाराचो नाश जावचो म्हणून ही पुजा आसा। सरकार आज रावणा पेक्षा चड व्हडलें रावण जाल्या। रावणाक 10 तोंडां आशिल्लीं, परत एकदां सांगता ह्या सरकाराक 33 तोंडां आसा, 33 मोठी पोटां आसा। लोकांचे पयशे चोरपा खातीर जो पणजे स्मार्ट सिटी म्हणून जो चल्ला 600 कोटीचो घोटाळो, ताजे प्रत्येक घाव ह्यो झाडाचेर जो आसा, ह्या झाडार घाल्लो प्रत्येक घाव जो आसा, ह्या वडाचेर घाल्लो प्रत्येक घाव जो आसा तो ह्या सरकाराचो ज्या तरेन लोकांचेर घाव घालता ताचे प्रतीक आसा। ह्या वटवृक्षाची पुजा करपाक महिला कार्यकर्ता BJPचे आशिल्ले आनी ते फोटोय म्हाका दिसता तुमी मिडिया मार्फत घाल्या, पूण काल और पयर जेन्ना हें झाड कापताले तेन्ना ते वाचोवपाक कोण BJPचे कार्यकर्ते आयले ना। झाड कापून उडयल्लें आनी उडयल्या उपरांत ताची मुळां बिळां मातशी कितें उरिल्ली ते हाडून हांगा फक्त तोपला इलेक्शना खातीर, दाखोवपाक की आमी सनातन धर्माचे रक्षक, आमी झाड रिलोकेट करपाचें आशिल्लें म्हणून। वोटींग तुमी कोणाचेच रक्षक न्ही, ना तुमी हिंदू धर्माचे रक्षक, ना तुमी सनातन धर्माचे रक्षक, तुमी रक्षक न्ही, तुमी भक्षक। तुमी फक्त पयशे खावपाक जाणा, तुमी फक्त पयशे खाता। स्मार्ट सिटी इज नथींग शॉर्ट ऑफ ह्यूज करप्शन। 600 पणजेन एक रावंड मारून दाखय न्ही, विकसीत भारत विकसीत गोवा। 600 कोटी खंय मोडल्या ते दाखया। 600 कोटी जर पणजेचेर मोडल्या जाल्यार सगळे वर कनेक्टेड टू दॅट तांची घरां व्हडली कशी जाली ती कळना। आज पणजेकार केन्ना भायर सरून फोंडान पडत सांगूंक जायना। सो ताजे प्रतीक जे आज हांगा स्मारक म्हणून सरकारान उबारलां, लेट्स प्रे एंड वी विल कम हियर टू वॉटर this what they have tried to do, की ते जोगो म्हणून झाड। आनी फुडल्या वटपौर्णिमे दिसा आमी आमच्या बायलांनी येवन आमकां होच घेव परत परत जन्माक मेळूं म्हणून हाका धागो बांदपाक आमच्या बायलांक मेळूं, हे आमी देवा कडेन प्रार्थना करता। तुमकां दिसता की हे झाड हांगासर अडकलें म्हणून हेच्या फुडें आतां लायलां? परिस्थिती जर पळयत म्हणजे ज्या तरेन कापलां, आनी तुमी आडवे पळयल्ले म्हाका दिसता, आमी कांय मिडिया चॅनलांचेर ताचे फोटो पळयल्या, आडवे उडयल्ले ते रिलोकेट करता ते झाड आडवे उडयना, ताका बरें मुळा सकट सायडीनी खणून वयर काडपाक जाय आशिल्लें। ताची मुळांतल्यान तो न्यूट्रियंट्स घेता आनी तातल्यान तें झाड वाडटा। वड म्हणटा पळय तो फायटर आमचे सारको, ताका कितलोय कापलो छाटलो न्ही म्हणून तो मरना। आमी प्रयत्न करतले ताका न मरण दिवपाक, आमी प्रयत्न करतले ताका वाचोवपाक, कारण तो आमच्याय स्ट्रगलाचो प्रतीक आसा की ताका कितलोय काप ताची मुळां घट्ट आसता, ती मुळां ताणें काडपाचो प्रयत्न केलो जशें ती आमची मुळां काडपाक सोदता। पूण हें ना सरकाराक आमचे कडेन जालें ना ह्या झाडा बाबतींत जातलें। हें झाड बहरतलें कारण ताजेर लाखांनी गोंयकारांचो मोग आसा। हें झाड फुलतलें, ताका पानां येतलीं कारण ताका लोकांचो आशिर्वाद आसा आनी तातल्यान आमकां देव दिसता। झाड वाचतलेंच कशेंय करून आनी आमी प्रयत्न करतले। हें झाड 6 पिळग्यो जाल्यो आतां। सो हें जे स्मार्ट सिटीच्या नांवार केलां न्ही, हो एक पाप केल्लो आसा आनी हाजो हो ज्या लोकांनी हें षडयंत्र केलां हाका श्राप मेळटलोच। देर वर वेज टू रिलोकेट द रोड। तुमी रोडाचें मातशें अलायनमेंट चेंज करूंक जातालें, पूण 200 वर्साचें झाड तुमी अशें मारप आनी ताची दशा करप, हाजें तुमकां पाप जें आसा न्ही ताचें श्राप लागतलेंच। 7 तारखे मेरेन ते तुमकां देवळां भोंवयतले, चर्ची भोंवयतले, सगळे भोंवयतले, कारण देवा शिवाय पर्याय ना भारतीय जनता पार्टीक। आज ही परिस्थिती आसा, देवाचो फक्त वापर करता, फक्त वापर करता। एक तुमकां कशें कळना तें कळना म्हाका। हांव एक हिंदू जावन म्हाका वापर करता म्हणून कळटा। म्हजो देव रस्त्यार नाशिल्लो, म्हजो देव रस्त्यार नाशिल्लो जे म्हणटा की आमी देवाक देवळान व्हेलो म्हणून। अरे तूं कोण तुमी देवाक देवळान व्हरपाक? अरे देव आसा म्हणून आमी आसा, मागीर तो येशू ख्रिस्त आसूं, मागीर तो अल्ला आसूं, मागीर तो हिंदू धर्माचो राम आसूं नाल्यार कोण आसूं, ते आसा म्हणून आमी आसा। सृश्टीची निर्मिती कोणी केल्या? भारतीय जनता पार्टीन केल्या। सृश्टीची निर्मिती केल्या देवान। तेन्ना एकदां तरी ह्या गोष्टीचो विचार करा। आज स्वामी थायलंडाचे उलयता, पण आमी सामान्य लोक आज तुमकां देवाचें सांगता, कारण देव तुमच्यांत आसा, देव आमच्यान आसा।
तो देव तुम्ही सोदा एकामेकांतलो आनी विचार करा तुमच्या फ्युचराचो. आज वेळ आयिल्लो आसा ह्या विचार करपाचो. हो विचार जर आज केलो ना जाल्यार तुमच्या भुरग्यांची परिस्थिती कितें जातली ती पळय. अरे 1.5-2 लाख तुमचे भुरगे बेकार आसा गोंयान, घरा भोंवता, काम धंदो ना, पूण तुमी तरी म्हणटा ना हें सगळें चलना तें बरें म्हणून. कितें चल्लां बरें. म्हजी परिस्थिती आसा प्रॉबेबली गोंय सोडून घर सोडून भायर रावपाची. तुमी सगळ्यांची आसा परिस्थिती गोंय सोडून भायर रावपाची. ना जाल्यार विचार करा. आनी हें आज प्रतीक जे वडाचें झाड आसा, अशीं कितलींशींच झाडां BJP मारतले, काबार करतले आनी हातूनच आमचें गोंय काबार करतले. म्हणून येत्या त्या वेंचणुकेक तुमी सगळ्यांनी विचार करपा जाय. जर तुमकां आमचें गोंय राखपा जाय, जर तुमकां आमचें पर्यावरण राखपा जाय आनी ही आमची ग्रीनरी सांबाळपा जाय जाल्यार इंडिया एलायन्साच्या कॅन्डिडेटा बरोबर सगळ्या गोंयकारांनी उबें रावचें अशें हांव सगळ्यां कडेन मागतां.